काम पयलीं जाल्लें म्हणजे फाटल्या नोव्हेंबर डिसेंबराक आनी ह्या नोव्हेंबर डिसेंबराक आतां बॅलन्स वर्क जें उरलां पळय तें करतले. फॉर एग्जाम्पल आज जे सोडिया शिवोली हाचे संबंदी जो प्रस्न विचारलो ते काम आमी नोव्हेंबर डिसेंबराक सुरू करतले. कारण ते कॅनल बंद करचो पडटा. गेल्या वर्सा आमी कॅनल बंद करूंक मेळूना कारण ओल्ड गोवा सेंट जेवियर्स फिस्ट आशिल्लो आनी त्यामुळे हे 10th एक्सपोजर आशिल्लें म्हणजे आनी त्यामुळे लाखांनी लोक गोंयांत येवपा आशिल्ले आनी म्हणून उदकाची अडचण जावचें न्ही, लोकांची इनकन्विनियन्स जावचें न्ही आनी म्हणून आमी कॅनल बंद करूना म्हणून आतां ते अंदू करतले. म्हणजे गेल्या वर्सा केलें ना 2024 नोव्हेंबराक केलें ना ते आतां करतले म्हणून. हो माझ्या विशयाची विकली अपडेट मागले पळय लक्षांत घे विकली ताचो चुकीत कांयच ना. कारण वातावरण जें आसा पळय न्ही तें अशें उरोवपूच जाय. हावस कमिटी फॉर्मात करून म्हणजे फाल्यां ती हावस कमिटी हें करपा जाता, रिपोर्ट दिलो हावसा भितर हावस कमिटी सोंपिना. पूण हांव मुद्दाम हें केलां कित्याक आपणें कांय जायना मातशें आमकां हावसांत जरी गरम वातावरण जरी जालें जाल्यार म्हादई संबंदी गरम वातावरण उरपाक जाय गोंयांत. NGO लोक जे आसा पळय न्ही तेय बी ते संबंदी उलयतात, जाणकार लोक आसात तेय बी म्हादई संबंदी उलयतात आनी त्या बरोबरच आमचे आमदार माननीय आमदार आसा पळय तांकांय संदी मेळटा ह्या विशयार हात घालपाक. ते दर स म्हयन्यानी आसूं आमचे कडल्यान बी आमी म्हणजे गोवोरमेंटा कडल्यान हांव ज्या माननीय मुख्यमंत्री आसा पळय आमी बी तो विशय असो सायडलायन करूना. तातूंत भितर जें कितें कायदेशीर पद्दतीन हाणामारी करून न्ही कायदेशीर पद्दतीन जें कितें काम करपाक जाता तें आमी नितांतपणान केल्लें आसा. आनी एक आमी लक्षांत घेवपाक जाय 2017 पयलीं हो विशय सुरू जाल्लो आतां पर्यंत ते चोरून मारून हेवटेन करतात. अजून पर्यंत तांकां ओपनली काम करपाक मेळूना आनी करूं शकनात ते चोरून मारून करतात. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की कोर्टान जे आमचे मॅटर आसा जे आमच्या लॉयर्सांनी बरोबर पद्दतीन मांडिल्ले आसा ताचो नियाळ जाता पळोवन वी आर होपफूल की निकाल जो आसा पळय न्ही तो तांचे फार वचूंकच शकना, कर्नाटकाचे फार वचूंकच शकना. पण सर असं आपलं की हाऊस कमिटी मीटिंग आसली जानेवारीन जाली म्हणून तेन्नाच्यान जाली. हांव तें सांगता न्ही आतां म्हज्यान हाऊस कमिटीची मिटींग आनी 8 दिसांनी करून सगळो रिपोर्ट दिवपाक जाता. तांची सुचोवणी कितें आसा तें सुचोवणी हाऊस कमिटी मागीर विशय बंद जालो न्ही म्हणटा आसली म्हणटा बरें तें प्रेशर हें जावपाक बिल्डअप जावपाक आमचेरय प्रेशर बिल्डअप जावपाक. प्लस विरोधी लोक जे आसा पळय तांचेर आज ज्या हावसाक कितें गडबड जाली नक्कीच ह्या संबंदी कोण तरी लक्ष दिवन तांकां रिपोर्टींग करतलो पाहिजे ना. म्हणून हें जें आसा पळय न्ही तें तशें वातावरण उरपाकूच जाय जो पर्यंत कोर्टांतल्या हाजो निस्तारो जायना किंवा तुजी प्रवाह कमिटी आसा पळय न्ही ती कमिटी आपूण भितर रोल खेळना. आतां पर्यंत इवन आमी जें म्हटलेलें पळय न्ही की आमकां सायट इन्स्पेक्शन करपाक जाय त्या संबंदी प्रवाह कमिटीन वॉटर कमिशन जें आसा पळय न्ही मिशन जें आसा तांकां विचारलें. सेंट्रल वॉटर मिशन आसा पळय डिपार्टमेंट आसा तांकां विचारलें. तांणी लिगल ओपिनियन घेतलें आनी सांगलें की सद्याक मॅटर सब ज्युडिस. लक्षांत घेयात उदकाचे तंटे जे आसात पळय न्ही ते कृष्णा कावेरी आसूये नाल्यार तेवट्यांक गंगा जमुना तेवट्यांक हे सगळे जे आसा पळय न्ही एक तरी लवादा मार्फत नाल्यार कोर्टांतल्यान ते सेटल जाल्ले. त्यामुळे आमकांय खात्री आसा विश्वास आसा की आमचोय जो उदकाचो विशय जो आसा पळय हो विशय म्हादईचो विशय हो कोर्टांतल्यानूच ताजेर पूर्णविराम आता जातली मिटींग जातली घेता पण अनेक विषय म्हणटा पळय ते आमदारांनी म्हटलेले इन्स्पेक्शन सिविकली रिपोर्ट आतां हो सोमार जाता तो रोखडो दुसरो सोमार येता कितें म्हूण रिपोर्ट दितलो सांग म्हणून. जेन्ना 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 लक्षांत घे ही लिपोवपाची गजाल न्ही म्हादईचो विशय जो आसा तो लिपोवपाची गजाल न्ही. जें कितें रिपोर्ट आमकां मेळटा इवन तांकां आज ताणें म्हटलें की प्रुडंटाचेर आयिल्लें अशें म्हणून आमी म्हटलें येस हांवें पळयल्लें पूण ताजें इमिजिएटली आमी हें करूना एक्शन घेवना. तुकाली 8 दिसां भितर आमचे लोक सांगतले कितें करपाक जाय. सर पूण MLAs म्हणटाले पळय ते सायट विजीट म्हणून तर कितें हूंय पावले कितें म्हटलें MLAs सकाळीं म्हटलें पळय सायट विजीट करता म्हटलें खंयचोय आमदार वचून सायड विजीट आमी बंद हाडूना न्ही वचून करपाक जाता. तांकां जर कोणाकय सायड विजीट करपाक जाय तांचे वचून करपाक जाता. आमकां आमचे अधिकारी जे आसा पळय न्ही तांचे समज आमी केल्लें आसा ऑलरेडी सायड इन्स्पेक्शन. थँक्यू.